तुमच्या सगळ्या मग बाबूंनो एमएस बडेला तुमच्या जणेकल्याच्या इंदेसापासून सगळ्या लोकांच्या इंदेसापासून माता देवान तुमचे आपलो भरपूर आशीर्वाद घालचो म्हणून तसेच मागयाचे आमचे बाबेना कष्टा दुःखाकडे वळत असतात ताका सावधानी बघायची जे आपल्या काजाराचा कर्माचो ते संकल्प देवाचो आशीर्वाद तसेच मागयना जाणी आपल्यापासून मागून सांगतात आणि तांकां आमच्या मागण्याची गरज आसा तांकां आमी देवाच्या हातीन धरुया तसेच आयज अंजलीन संतान बाबू हे आपल्या धर्माचो दीस संभ्रमतात तुझ्या जिविताच्या देण्यापासून जे कुटुंब देवाघरांनी वास येतात देवाचो आशीर्वाद मागतात एमएस बडेला संतान बाबू तांणी मागूया अंजलीन देवान तिका आपल्या कृपेन आनी आशीर्वादान सदांच जेजू तिने आपल्या जिविताचो उपयोग करून आनी देवाचो सांगत आनी आशीर्वादान करून स्वामी बळाची पावस मागूया तशेंच एमएस बडेला पासकेन बसल्या प्रणालीच्या आत्म्यापासून एमएस बडेला शाव प्रकारचे कामेल मागूया आमच्या मनीक देवान तिची बातका बसून सासनाचे जिवीत पाव करचे बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं मोगाळ बापा मोगाळ भावा बहिणीनो जेजूच्या जीवनपणाच्या ह्या दिसा हे मिसाचे बलिदान भेटून एका कुटुंब भाशेन आमी एकठांय जाल्या आमची देवस्तुती आमकां उदास करून दिता की आमकां दर वेगळ्याक देवान मिसाव दिलेले आसा तसेच हे मिसाव आमी केन्ना आनी कसे करूंक जाय आनी हे मिसाव काम केल्यार आमी कितें करतल्या ते आमकां शिकयता बरोवचो आमकां पटयता हो विशय मनात धरून आमी आमच्या जिवितान तसेच जेजूच्या म्हळ्यार बरोवच्याची यात्रेकारां जावुया बागेन पावून रोमकाराक बरयलेले पांचशे चिठी सवे ओळीत असे म्हणू ना हो भरोसो आमकां पटयना कित्याक आमकां दिल्या पवित्र आत्मे उद्देशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग पोतला देव जावन आसा उजवाड आनी मोग तोच आमच्या जिवितान आडकोळी हो प्रश्न येता तेन्ना देवाचेर आमचो खोल भावार्थ आनी विश्वास दवरून आमची यात्रा ताकून देवाचो आमकां उलो भरवशाची यात्रेकरा जावन देवाचो भरवसो दुसऱ्यांक वांटून आमकां कृपा मागूं ह्या मिसान सिताबेन वांटो घेवया तुमच्या भावनेन आमकां जणेकल्याक देवाने आपोवणे भाव केला ताचे राज बांदून हाडून ताचे राज विस्थापीत करून परवडून सगळं विसरून आमी आमच्या जिवितांत याद करूया कशे तरेन आमी देवाचे राज देवाचो वावर उलयला जर तर आमी तो प्रयत्न केला फुडें व्हरून देवा कार्यान वाचून दिल्या जेन्ना जेन्ना आमी फुडें व्हरून आमी फाटीं रावया आमच्या प्रयत्नाक यश येवंक ना आमी अजाणीपूर्वक आमी वावर आमी करून पावूंक ना जाल्यार आमी देवा लागीं एकामेकांक वचून वांगडा म्हणुया Soumya Jesu Christa, Baba Chai Krista,
मुगा बाबा व्हडलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारले. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें. तशेंच सासणाचे सूख भोगूंक आमकां फावो कर. ह्या निमांत आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेचे गुणांचे ताका सूख चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इजाईस प्रवासाच्या पुस्तकावरील वाचप. झिरू जाल्या खुशाल जा तिचो मोग करतल्या सगळ्यांनो तिचे पासत संतोष करीत जाया. तिचे दूर करतल्या समेस्तानो तिचे पासत खुशाल काय उलगटा. भुजबन घेतलेलो तिची हरडी भिंचून तुम्ही दादोशी जाया आणि तिच्या भरलेल्या हरड्यात ते पियोन पियोन खुशी जाया. कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा एकी नदी परी हांव तिका शांती घालतलो आनी घसघशीत भोंवत्या व्हळा परी राष्ट्रांची महिमा. ती आपल्या हड्ड्यात सगळ्यांक उबारून व्हरतली आनी आपली उटियेन नाका खेळयतली. आपल्या पुताक भुजबन दितलो आनी जेजू जाल्या वरवीं तुका भुजबन मेळटली. हे पळोवन तुजे काळीज संतोशी जातले. तुमची हाडां तणा बरी फुलतली आनी सर्वेस्पराचो हात ताच्या सेवकांक राखता म्हूण गमून येतले. देवाचे उतरले. देवाचे उपकार. तुमचो जबाब. पृथ्वीवेल्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळ्यो पेटात. पृथ्वीच्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळ्यो पेटात. पृथ्वीवेल्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळ्यो पेटात. ताच्या नावाची महिमे गितां गायना घडात. ताचे महिमेची कीर्ती गाजयात. देवाक सांगात कितली विचित्र तुजी कर्तृत्वा. तुमचो जबाब. पृथ्वीच्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळ्यो पेटात. सगळी पृथ्वी तुजे मुखार साश्टांगी पडटा. तुका गायना गायता. तुज्या मानाक गितां घडटा. येयात आनी देवाची कर्तृत्वा पळयात. मनशा मदले घडणी विस्मिता आमकां तोटाक करतात तसली. तुमचो जबाब. पृथ्वीच्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळ्यो पेटात. दर्याची ताणे केली सुकी व्हाळ आनी न्हंय उतरून सुक्या पावलांनी ती पलतडी पावली. ह्या पासत ताचेरच आसलो आमचो संतोष. आपले परबेन तो सदांच काळ राजवट चलयता. तुमचो जबाब. पृथ्वीच्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळ्यो पेटात. देवाची भक्ती करतल्यांनो सगळे तुम्ही येयात आनी आयकात. म्हजे खातीर ताणें कितें केलां तें वर्णिता. म्हज्या मागण्याची देवान बेपर्वा करूंक ना. आपलो मायमो म्हजे वेलो पयस काडूंक ना. ताचें नांव व्हड जावं. तुमचो जबाब. पृथ्वीच्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक ताळ्यो पेटात. भगवान पावलून कार्डिनिस्करांक बरयलेली चिठ्ठीवेली वाचप. भाव भयणींनो म्हाका जाल्यार दुसरो मान म्हाका बिलकूल नाका. बगर आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताचो बोरीस ताचे वरवीं म्हाका संवसार पुरसार मेला आनी संवसाराक हांव पुरसार मेला. सुनन केली व ना केली कांयच न्हय. एकूच सर्व महत्वाची वस्त म्हणल्यार नवी रचना जावन ह्या नियमाप्रमाणे चलतात तितल्याकूय देवाची इस्रायल करचे शांती आनी काकू. ह्या फुडें कोणीच म्हाका हुस्को दिवं नये. म्हजे फुडें आसात ते दाग जेजूचे. भाव भयणींनो आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सगळे आसूं. आमीन. देवाचे उतरले. देवाचे उपकार. सर्वेस्परा
क्रिस्ताची शिकवणी तुम्ही ग्रेस जाऊन सर्वेश्वराक जय. सर्वेश्वराचे जय, हालेलुया. सर्वेश्वराचे जय, हालेलुया. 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 सर्वेश्वराचे जय, हालेलुया. सर्वेश्वर तुमचे सोबे असून दुःखाप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान अध्याय ओळी 1 ते 12 17 ते 20. सोमियन आणि 72 जणांक नेमले आणि आपण गोंयचो आसलो त्या नगरान आणि ते स्वातेर तांकां दोगांक आपणावले लागले आणि तांणी तांकां म्हणले पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासून पिकाच्या दोन्या लागीं आपले लोणे मळणे वावराडी दाळ म्हणून म्हाका वचात पूण लाडक्यांमध्ये मेंढरा कशी हांव तुमकां धाडटा म्हणसोच रायला बोक्षे व बुती व वानो करूं नाका आनी वाटेर कोणाकूच आयकी नाका. खंयच्याय घरांत भितर सरशार जाल्यार ह्या घराक शांती आसो अशें पयलेच म्हणा. शांती पाव आसलो मनीस ते आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली नातर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावन तांगेर आसा ते खायात आनी पियात तर वावराड्याक आपलो मुशार उपावो. घराघरी भोंवू नाका आनी खंयच्याय नगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाटतात ते खायात. थंय आसतील त्या वायट घरांक बरें करात आनी देवाचे राज तुमकां लागीं पावला अशें सांगात. पूण खंयच्याय नगरांत भितर सरशात आनी ते तुमकां येवकार देना जायत जाल्यार रस्त्याचेर वचून म्हणात आमच्या पायांक लागलेली तुमच्या नगराची धूळ पर्यंत आमी तुमकां जाळून उडयता. तरी पूण देवाचे राज तुमकां लागीं पावला म्हणून जाणा जायात. तो दीस पावतोच तसल्या नगरा परस सोदोमाक आदीक दिलाय जातली म्हूण तुमकां सांगता. ते 72 जण कुशाल बरी जावन परत आयले. सायबाक तांणी म्हणलें तुज्या नांवान देवचार पर्यंत आमकां खालते जाले आनी ताणें तांकां सांगलें हांवें सैतानाक वीज कसो स्वर्गांत पडलेलो देखलो. चोत्राय सरप आनी विंचू आनी दुस्मानांची सगळी पदवी पांया तळा मस्तकूं हांवें तुमकां अधिकार दिला आनी कांय तुमकां वायट जावचें ना. तरी पूण देवचार तुमकां खालतो जाता म्हूण खुशी जावचे भाशेन तुमची नांवां स्वर्गांत बरयलेली आसा म्हूण खुशाल जायात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Bogariत Krista. तुझ्या भावाने आयचो सेवा दर ताचो विशय आमकां जर दुसऱ्याक भरवसो दिवंक आपोवणे दुसऱ्याक उजवात दिवन भरवसोची मनशां जावन आमकां जर एकट्याक देव आपयता. म्हाका भावयलो सिस्टर मेरी जेन पिंटो SFL ही होली फॅमिली सिस्टरांच्या संस्थेची एक सिस्टर आमच्या सिस्टरीची वावरतात होली फॅमिली तांच्या संस्थेची सिस्टर. ती जिती आसतानाच लोक तिका मदर म्हणून वाचताले. एंजल ऑफ द प्रिझन म्हळ्यार प्रिझनाचो देव. प्रिझन म्हळ्यार वनकुलीत कैद्यांक आमी वनकुलीत घालता कचेरी. तर म्हाका भावयलो मदर जेन ही दर दिसा ह्या कैद्यांक पासून वावरताली जे तुरुंगात आसात वनकुलीत आसात
जे प्रिजनर आसात तांचे पासून तांच्या ते रिफॉर्मेशन हाऊस जे तांचे पासून घर केलं जे प्रिजनर तांचे वेगवेगळ्यो सुविधा आसात तांकां जो प्रिजनर आसा शिक्षा भोगता ताका शिक्षा ही ताच्या वायट कामाक लागून पूण थंय गेल्या उपरांत ताका ताच्या जिविताची नवसती करूंक ताका रिफॉर्मेशन नवे जिवीत कशें घडोवन हाडूंक खंयच्या दृश्टिकोनांत समाजान तांची मन परिवर्तन करूंक ताका जे कितें आसा ताचे पासून ती वावरताली आपल्या भेटी वरवीं हे दुखेर निराशेपणांत आसलेल्या ह्या कैद्यांक ती भेट दिवन प्रोत्साहन दिताली भरवसो दिताली आदी करून जे जन्मटे भोगतात आदी करून तांकां फाशीची शिक्षा आसा मरणाची शिक्षा जावची आसा असल्या सगळ्या तरेच्या ह्या कैद्यां पासून ती वावरताली तांच्या कुटुंबा पासून वावरताली तांच्या भुरग्यांच्या बरेपणा पासून वावरताली आनी ती झाली एक भरवशाची एक किरण कशी ह्या सगळ्या पिढयेंत आसलेल्या लोकांक ह्या निराशेपणांत सापडलेल्या लोकांक तांच्या कुटुंबाक तांच्या भुरग्यांक तिणें आपल्या भुजवणी वरवीं तांकां एक नवी दिशा दाखयली तिणें आपल्या भेटी वरवीं तांकां भरवसो दिलो तांच्या जिवितांत की तांचें जिवीत ह्या दुखांत चलना पूण नवें जिवीत तांकां लावता म्हणून तांणी जिविताचें परिवर्तन करून तांचें काळीज मन बदलून तांणी दुसऱ्याक भरवसो आनी भुजवण दिवप प्रितीच्या भावा भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकला इस्रायल प्रवादी अशेच तरेचो भरवसो इस्रायल प्रोजेक्ट दिला आनी सोबीत सुंदर उतरांनी तो जेन्ना म्हणटा इस्रायलाक कितें सर्वेस्पर कशे तरेन तांकां तांचे दुखां पुसून काडटलो देवाक संतोष भोगता खुशालकाय भोगता तांच्या दुखांत आतां तांचे दूख देव काडून उडयता तांकां नवें जिवीत आनी नवी रचना करता सर्वेस्पर देव तांकां आशिर्वाद फावो करता आनी हे सगळें पुणयता देवाचे आसने तांचे सोबे म्हणून तांचे सोबे शांती हो शब्द आमी शुभ वर्तमान देखून आयकता आनी शांती हो शब्द पुणयता देवाचे आसने जे सांगाता एका व्यक्तीक सांगाता म्हणून जेजू म्हणटा शिवणा ज्या घरात तुम्ही वयतल्यात त्या घरात शांती असो अशें म्हणा म्हळ्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली शांती आमकां पुणयता देवाचे आसने देव जो जेजू हो देव तो शांतीचो कुंवर जावन आसा जेन्ना एक संदेशकार आमचे सोबे येता आमकां आशिर्वाद दिता आमकां भेट दिता आमी जेन्ना ताका माये मोगार उठ्या काळजा म्हणून आमी ताका स्विकारता देवाचे आसने आमचे सोबे ताचे वरवीं फावो जाता आमकां हो अनुभव मेळटा आनी हेच इस्रायल प्रवादियाच्या पयल्या वचनांत सांगता आनी म्हणून हांवें पावलो मोगार भाव खेरीत आपल्या जिवितांत दाखयता तो ह्या संवसारांत एक गिन्यानान भरलेलो मनीस आसलो जायतो शिकोवप केले पूण हे सगळें निर्फळ करता त्यातच करून तो फकत ताचे जिविताचो उद्देश कितें जावन आसा फकत जेजू संवसाराचो स्वर म्हणटा आनी तो म्हणटा म्हाज्या कुडींत जे घाये आसा ते म्हजे न्हय क्रिस्ताचे आनी म्हणून तो संपूर्ण जेजूशी एक जाता म्हणून जो कोण जेजूक आपल्या जिवितांत सहभागी करून घेता आनी ताचे पासून वावरता ताणें दाखयल्ल्या वाटेन चलता ताका संवसार आनी कांय म्हत्वाचो न्हय कित्याक तो संपूर्णताय क्रिस्ता सोबत एकवटून आसा आनी म्हणून तो फकत ताचेच पासून जियेता ताचेच पासून मरता ताचेच पासून वावरता सगळें कितें जिवीत तें क्रिस्ता पासून आनी म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू जेन्ना ह्या 72 जाणांक घालता तांकां कितें तें दिसा दिता हे दिसा स्वर्गीचे राज लागीं पावला न्हू स्वर्गीचे राज उक्तें जाला आनी म्हणून हे स्वर्गीचे राज कोणा पासून जाता थोड्या वेचलेल्या पासून ना जो कोण देवाक आपलो रचना मानून घेता जो कोण देवाक आपले काळीज आनी मन उक्तें करता त्या सगळ्यांक आनी म्हणून जेन्ना लोकांची शिवण आमकां कितें खबर 72 नंबर संपूर्ण आनी म्हणून मॅथ्यू आनी मार्क आमकां फकत 12 दिसांचे सांगता जेजून 12 जाणांक घायले म्हणून आपोस्तलांक पूण लोकांचे शिवण वाचल्यार थंय लोक सांगता जेजू हो वेचलेल्या पासून न्हय थोड्यां पासून न्हय
आख्या संवसारापासून जाया तशें मातेवाच्या शुभवर्तमान आमकां जेजूची वंशावळ कोणापासून करता अब्राहमापासून मेळटा ठीक न्हू जेजू जोजफ बापूय पूण लुकाच्या शुभवर्तमान वंशावळ करता आमकां म्हळ्यार उत्पत्ती आदामापासून म्हणटात म्हणून ते दाखयता की लूक हे शुभवर्तमान बरयता न्हू थोड्यांपासून दाखोवन जेजू हो थोड्यांचो सोडवता न्हय पूण आख्या संवसाराचो आख्या सृश्टीचो आनी म्हणून जेजू लोकांनो ती मेळटा सांगून मेळपाक एक सांगलेले करूंक दिता म्हणून हे दाखयता घडयता संपूर्ण परिपूर्ण आनी म्हणून जेन्ना हे जेजूचे शिस हे मिसाळ घेवन वयता कितें जेजू तांकां सांगता हे मिसाळ कोणाचे देवाचे ताका हे आपोवणे फावो जाय आनी ह्या आपोवण्यान हे मिसाळ फुडें व्हरोवप तांकां तो पदवी आनी अधिकार दिता आनी हेच सांगता तांकां हे मिसाळ देवाचे तुमचे न्हय देवाचे देवान तुमकां वेंचून काडटा पीक खूब आसा पूण वावरांनी थोडे आनी म्हणून तुमी कितें करूंक जाय तर हे मिसाळान भितर गेल्यार कोणाक पातयेवंक जाय तुमच्या गिन्यानार तुमच्या ताकतीक तुमच्या जे तुमकां दिलेले आसा तेचेर न्हय देवाक पातयेवंक जाय आनी म्हणून मागण्याची मनशां जेन्ना देवाक पातय जाल्यार देव तुमकां सगळें कितें फावो करतलो म्हळ्यार जेजू सांगता तांकां तुमच्या पैसे गुरू कपडे हे भांगार ते गरज ना हे फुडें रास भरोवंक जाय जाल्यार ताचे तुमकां देव वाडोवंक नाका ते ताचे पासून पयस रावन देवाक तुमचे जिवीत पातळ देव तुमकां सगळें कितें फावो करतलो तुमचे जे कितें तुमकां गरजेचें देव तुमकां ते फावो करतलो आनी म्हणून देवार पातळ देवार विश्वास दवरून हे मिसाळ फुडें व्हरोवंक जाय हे मिसाळ फुडें व्हरून ताचे परिणाम कितें तुमकां कितें मेळटलें जेन्ना ते पातळताना सगळे आयले न्हू सगळे कितें सक्सेसफूल जाले म्हळ्यार जेजून सांगल्या प्रमाणे ताणें केलें आनी ताचें यश मेळ्ळें तांकां ना ते सांगतात देवचार न्हू आमकां भियाले देवचार खालते जाले तुज्या नांवाक लागून वायट केलें बरें जालें सगळें कितें आनी जेजू कितें म्हणटा हे सगळें जालें म्हणून खुशाल जावं नाकात आनी म्हणून खुशाल जाय की तुमची नांवां स्वर्गार बरयल्लीं आसा बघा भावनो हे आपोवणे आमकां जण एकल्याक जण एकल्याक आपोवणे हे कसले आपोवणे तर देवाचे राज परगट करूंक देवाचे राजा पासून वावरूंक देवाच्या राजापासून वावरूंक आनी देवाच्या राजा वावरूंक आमी केन्ना पातळेक जाय देवार पातळेवंक जाय न्हू देवार विश्वास दवरूंक जाय ही येवजण आमच्या गिन्यानार आनी आमच्याच गोळार आमच्या फुडें व्हरोवंक जायना पूण देव आमकां तातूंत यश दितलो आनी ताचो परिणाम म्हळ्यार देव यश दितलो म्हळ्यार कितें लोक आमकां येवन शाबासकी दिवंक जाय आमी गर्वान पळोवंक जाय लोकांनी आमकां म्हत्व दिवंक जाय लोकांनी आमकां सलाम करूंक जाय लोकांनी आमकां बरो मान आनी सन्मान दिवंक जाय ह्या पासून आमी वावर करतले ना हे आमी जोडून घेवप आमी आमचो दृश्टीकोन आसा ना आमी खुशाल जावंक जाय की आमची नांवां देव स्वर्गार बरयता म्हळ्यार जेन्ना आमी ह्यो निस्वार्थीपणान वावर करतले तेन्ना देव आमकां आपल्या आशिर्वादान भरतलो आमी ताचे सांगत आसतना जेन्ना आमी देवान दाखयल्ली वाट आनी ताची येवजण आमी मानून घेता आमच्या जिवितांत आमकां कसलीच आनी संवसारी दृश्टीकोनान आमची इच्छा पुरी जायना संवसारी आमकां आनी कांयच नाका कित्याक आमी सदांच ताचे सांगत आसा जशी मदर जैन जिती आसतनाच जिव्या मनीस तिका तो मान आनी सन्मान दिवं तेका नाका तें कांय पूण ती सदांच त्या माना साठी कितें करूंक ना पेटूरसान मेळिल्ल्या जेजू पासून ताच्या मोगाक पासून आमी जण एकल्यान तेच भाशेन तेचे भाशेन भाव्यो पावून भाशेन निस्वार्थीपणान आमी जेन्ना आमी वावरतले तेन्ना आमकां कितें ती कृपा मेळटली ते धादोसपण मेळटलें ती शांती आनी समाधान मेळटलें मोगाक पावून आमी खंय वचूंक जाय तुरुंगांत वचून लोकांक आमी भेटोवंक जाताना परवानगी ना आमी भेटोवंक जाय आमच्या भावा भयणी जावं आमच्या कुटुंबांत जावं आमच्या शेजाऱ्यांक जावं आमच्या वाड्यांत आमच्या पिडेस्त भावा भयणी जाणट्या भावा भयणी आमी सगळीं कशी ना थोडी ना खंयच्या ना खंयच्या वाटेन आमी सीख आसात ना आमकां जायते कश्ट आसा दूख आसा जावं मानसीक जावं शारिरीक जावं आत्मीक जावं आर्थीक ना आमकां वसुणेची गरज आसा आमकां भरवशाची गरज आसा आमी आमच्या मागण्या वरवीं जेन्ना आमी मागण्याक बसता आमी असल्या लोकांचो उल्हास करूंक जाय आमच्या जाणट्यांक भेट घेवन
पिडेस्तांक भेट दिवन गरजेवंतांक आदार दिवन जेन्ना आमी हे करूंक पावता आमी तांच्या जिवितांत एक भरवंसो उडयता मदत जे भाशेन भागवत पावलो भाशेन जेजूच्या शिसा भाशेन वय बघा म्हणून आमकां जर एकट्याक आपयला ही जबाबदारी दिल्ली आसा आनी ही जबाबदारी आमच्या अशीच उगीपणान लागू करूंक जायना आमच्या जिवितांत उतरांनी कपड्यावरवी दर दिसा आमी तेच्या बसोन वावरूंक जाय आनी म्हणून सुरवातीच्या उतरांत हे प्रश्न आसले हे केन्ना आमी करूंक जाय दर दिसा दर वेळार 24 तास दिसाचे जेन्ना जेन्ना आमकां संदी मेळटा तेन्ना आमी करूंक जाय जेन्ना आमकां वावर दुसरें कांयच ना तेन्ना मागण्या वरवीं आनी म्हणून आयज जेजू आमकां उदास करता आनी आपयता आनी ताचें इनाम म्हळ्यार आमची नांवां देव स्वर्गांत दवरयलो तर ह्या जायत्या पासून मागोया की आमी जेजूच्या आशिसा भाशेन मदर जैन भाशेन मागीर पावलो भाशेन आमी भरवशाची पुरुशा जावन दुसऱ्यांक उजवून दिवन दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरेपण हाडून पावलोवंक आमकां त्या सोन्याची कृपा मागोया आमेन आमचो भावाक बघूया आमच्या धार्मिक पुढाऱ्यांनी जेजूच्या भरवशान चलून त्रिएक देवाक सदां पाळून आपले गरजे भरवशाचे उत्तर नमुने जावन तांकां पवित्र क्रियेचो आदार दिवंक तुझे बरे काम करू खान मातो
सिस्टर बर्ना सिस्टर मटिल्डा जी आपल्या जन्माचो दीस सांगलो तांकांय देवान या कृपेन आशिर्वादान करचें म्हणून तांकां बरी सावळी बराई पाव करून मागुया. Bodoh yang besar Bapa, kami katakan kemana tujuh hari tiga doa yang kaya, dan tujuh kusi dari yang kau kau jadi kalau kami दूसरे yang भरोसा से manusia sama, kami makan kerja seperti itu Nabi. Amin. अर्गा पुस्तक पान नंबर 103. Bahwa
सुवाताचो करूया बाबा जेजूच्या मनाचो आनी पुनर्जीवनाचो अनुभव करून दास करता आनी हो जिविताचो वाडी सगळ्याची सुखां सांबाळ दिता तुज्या मुखार लोकांची सेवा करपाक पावल्या तुका दिवनासता आनी जेजूची पूर्ण आनी रगड शेवटल्यापासून दिसता पवित्र आत्म्यान एकठांय अमृताय मानता सर्वेश्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तार वेदचे कोणी सगळे सोप्रास आणि विवाहाच्या प्रमाणे आमच्या लोकांना सगळ्या यांनी किंवा प्रवृत्तीला प्रतिमोगान वाढे सर्वेश्वराचे चांगले आस्तीची काबूल तिका या संसारांतील व्यापार जशी पवित्र स्थानाची सुप्रवृत्ती करण्याच्या शिस्ताची प्रवृत्ती पुनर्जीवनाचो प्रवास करून आल्यान त्या आमच्या भावनाची काबूल कर तांकां तुझे शरीराला समजता तुझे परजोडे मुखार फावो कर आम्हा समजतांची दया कर म्हणून मागता आमकां बरे देवाचे माय सांगली भाग्यवान सुजयतीचो पोती भाग्यवान धर्मदार मंजूर भाग्यवंतांची बरे प्रास दिसय आणि सर्व काही तुका मानवलेल्या सगळ्या भक्ता बरोबर शास्त्राच्या सुखात आमकां वांटोली तांचे सांगता भाशेने म्हाका आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ताच्या पुतावरवी त्याचे सांगत त्याचे जुलदार पवित्र आत्म्याच्या एकूण सर्व वेदार वाहक सर्वंदन आणि वैभव तुका शासनाच्या शासना आमच्या स्वर्गाच्या मनातून आणि शिकलेल्या प्रार्थना भावात आणूया आमच्या तुझे नाव पूजिसा तुझे राज संभाळो तुझे खुशी सर्वांचा राजशी संसार असावा आणि आमचा स्वतंत्र संपादे आणि आमचे सगळ्या पोषिता तुझे आमची पापावस आणि आमच्या ताळे पुढे सगळे सुराशूर वाटत आमकां दया करून या जिवितांत सर्वस्कांनी शांती आमकां सर्गीच्या सुखाच्या सुगंधाला जेजू क्रिस्ताच्या नाकांका वचन ऐकता तर आमकां तुज्या उदार काकुती सर्वात कांती सुरय आनी स्वराकांती वाटय कित्याक रासती पदवी आनी महिमा तुझी शासनाच्या शासना समय जेजू क्रिस्ता तुझ्या आत्म्यामध्ये तुमकां शांती दवरता तुझी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय तुझे पवित्रतेच्या भावाचे दिसता आनी तुझे कुशोबाने तुका शांती दी आनी तुझी काय कोणान सांगा तुझो जियेताले रासो चलयताय शासनाच्या शासना आमेन सगळ्यांची शांती सदाकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमी एकमेकांक खुशालकाय जेजूची शांती दिते देवाचे सगळे संसारचे पापडल्यांची काबूल कर देवाचे सगळे संसारचे पापडल्यांची काबूल कर देवाचे सगळे संसारचे पापडले आमकां शांती दी हेच देवाची शरीर संसाराचे पाप करतात शरीराच्या जीवनात आपल्याला सवय आणि सुभागी सौम्य आत्मकत्वेच्या भगवान आपल्याच्या एकाच धर्माप्रमाणे भेटली बाबा त्याच्यावर त्या देणे तुवें आमकां बरलाय शासनाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळो आनी आमी तुका निरंतरी वाखाण हे आमी मागता क्रिस्तांच्या सोन्या वरवीं आमेन
सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं तुमचे सर्वपिता पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद करूं वचून ह्या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां भरोशाचे संदेशकार कशे करता देवाचे उपकार मोगा भावनेनो आमी सगळ्या काळाच्या चौदाव्या करता ईसाची भेट आता संपली, ख्रिस्ता शांती गोया झाल्या, स्वर्गीय कृपाची देवी, देवा करता दिव्या, स्वर्गीय